जेस क्रिस्त आमच्या सुमया मरिपात. देवाचे उतर आमी आतां आयकुया. संपावलान कोलेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचा. देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं, देखून कनवळ्याचें, दयाळायेचें, दीनपणाचें आनी मोवाळ्याचें आनी सस्निकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बक्षणें सुमयान तुमकां दिल्ल्या त्या बक्षण्या बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुणा परस चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळना. ह्या शिवाय उपकारी मोनाचे तुमी जाया. देवाचे उतर हें. घडी बरबसया. मोगाच्या विजय आनी सर लग्नाचो बेस जोडलेल्या मोगाच्या भावा भयणींनो, लग्नाच्या बेसांत कितें आसूंक जाय म्हणलें जायते फावटी आमी आयकता आनी पवित्र पुस्तक तवळ तवळ आमकां लग्नाच्या बेसा विशयंत संदेश दिता. आज आमी वाचलें तें वाचप सांपावलान कोलेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. कुटुंबांत आमी जियेत आसतना कितें आमचे लागीं आसूंक जाय म्हणलें भोव अपुरबायेच्या रितींत सांपावलो आमकां सांगता. दयाळाय, बक्षणें आनी मोग ह्या तीन संगती विशयंत सांपावलो आमकां सांगता. दयाळाय, सस्निकाय, बक्षणें आनी मोग ह्यो संगती ना तर जाल्यार खाजारी जिविताक अर्थ आसना म्हणले बरे सांपावलो आमकां उलयता. मोगाच्या विजय, प्रत्येक सावन तुज्या जिवितांत दयाळाय खंडीत आसा आनी तूं एक सस्नीक मनीस आनी जायतें तुका आमी पळयलां. फाटल्या 4 वर्सांत म्हाका तुजी वळख आसा आनी तुका हांव लागशिल्ल्यान जाणा. तो खंडीत जावन तुज्या काजारी जिवितांत एक बरो दादलो जातलोय म्हणलो आमची सर्वांची आशा आनी बरवसो. तुज्या व्हंकलेक ह्याच दयाळ्यांत, सोंसणिकायेन आनी बक्षण्याच्या स्पिरितान मात्र न्ही, मागार मोगान पळोवंक तोच देव तुका कुमो करून दी आनी तुजेर आनी तुज्या व्हंकलेचेर प्रत्येक देवाचे आशिर्वाद पडून दी म्हणून प्रत्येक सावन ह्या संदर्भार आमी तुजे पासत मागता. आतां आमची भावार्थाची प्रार्थना आमी उबारुया. मोगाळा बाप्पा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाचो बेस स्वीकार करच्या जोड्याक तुजो मोग शिकोंक तांकां तूं तुजो दैवीक मोगान बर म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगाळा बाप्पा, ह्या नवऱ्या विजयाक तूं कृपेन बर आनी ताची लग्नाची जिणी सुफळ कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगाळा बाप्पा, विजयाचे आवय बापयक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगाळा बाप्पा, ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर संध्याक सस्नाचो विशय दी म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. मगाळा बाप्पा पूर्व संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुझे कृपेने यशस्वी कर म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मगाळा बाप्पा ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आणि सर कुटुंबांनी आदर्श जिनी जियोंक तुझे लागी मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. एक घडी बरो प्रत्येक सावन जें कितें आमकां विजया पासत मागूंक आसा तें आतां ताच्या कुटुंबाची आनी ताच्या मोगाची आमी ताचे पासत मौनपणान मागया. सर आमची मागणी सोम्यानंतर आमकां शिकयलेल्या त्या आमच्या बापाच्या मागण्याद्वारे सोम्याच्या पांयां तळा आमी आतां अर्पया. सांगता आमी म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास सद आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या शिता तशें आमची बदकां मोगोस आनी आमकां ताळीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. सर्गींच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या ह्या संजेच्या वेळार तुवें आमकां ह्या भोव पवित्र कार्याक सांगता हाडलेल्या खातीर मोकळा बापा आज प्रत्येक सावन आमी तुजे लागीं मागता. घाल म्हूण तुजें प्रत्येक आशिर्वाद आमकां सर्वांक मोगोसो जावन आसा विजयाचेर. ताका तूं मोगान एकवटाय. एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक ताणें जायतीं स्वप्नां देखल्यांत. ताच्या हर एक सोपण तें निर्फळ जावंक सोडिनाका. बगार ताणें देखलेलीं हर एक स्वप्नां जारी जायशें कर. घाल तुजें आशिर्वाद ताच्या व्हंकलेचेर व्हंकल प्रियाचेर. हांकां दोगांकी तूं एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं कर आनी हीं दोगांय हर एकल्यांक एक आदर्श जोडें जावन तांचें जिवीत सानी सारूंक गरजाच्या सर कृपेन हांकां तूं भर. घाल तुजें आशिर्वाद ताच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांचेर. तांकां तूं राख, तांकां तूं सांबाळ आनी तुज्या प्रत्येक बेसांवांनी तूं तांकां भर. हें मागणें आमी करता त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरेपात. निमाणें गीत आमी आतां गावया. भगी तुझे वास बापा व्हंकला पानी मान तुका कृपा मागोन दी बापा विघ्नां सांडी नाका. जेजू सोकोरो तुई सालोय संदेश तासो प्रसार केलोय. विघ्ना अनवरान कष्टांनी दुखान दुबळ्या धाकट्यांक मोगा आदार तुवें दिलोय. बागे वंजुजे वास बापा पानी मान तुका कृपा मागोन दी बापा विघ्नां सांडी नाका. सर्वांनी बसका स्वीकार करची. मागण्या विधीचे मुखेलपण घेवन देवाचे उतरासो नियाळ आमकां करून दिल्लेल्या दीर्घ
देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मो या नवऱ्याचेर आपले सुभांग आशीर्वाद वतो आमेन. माटवाक प्रवेश जावचे आसात. सैऱ्यानो वजी भितर येत आसतना समेस्त आमी ताळयो पेटोवन तांकां स्वागत करूंक तयार रावया. समेस्त बसका स्वीकार करा. हाल हाल मोगच्या उवलेनो विजयाच्या रोसाच्या संदर्भार हांगासर आमी कुटुंबांगरा समाज मेळोवणो एक वजी बांधल्यात. ह्या कार्याक तुमकां परत एक फावटी स्वागत करन. तुमचा वेळ आमी ना जाल्या वेळ इतलो किते वेळ तुमची ओजी फावोंक ओजी येवचे वाटेर आनी आसलो एक खेळ आनी आसलो एक खेळ तो सो जालो वेळ आमची ओजी पावोंक ओजी येवचे वाटेक आनी नातलो तुमकां ताडो आनी नातलो तुमकां गाडो इतले कितें ताडो तुमची ओजी फावोंक ओजी येवचे वाटेर आनी आसलो एक सांको आनी आसलो एक सांको तो सो जालो तोडो आमची ओजी पावोंक बायल्यान आयल्यान ओजी आनी पांय आमचे वल्ले इजमोलाचे वाटेक सांतान तोनीचे बिग आनी भायर सर येजमोनी ओजी आयल्यान पोळे तुज्या दायच्यान गेली. दयकन घरच्या येजमनीन हांगासर म्हटलोच्या बागलेक आपोवन वडचे तुझ्या पुताच्या आणि तशेंच कुटुंबा बराबर दयकन ओज्याक तुये भितर हांगासर आपोवचे. वो म्हणटात गा हांवें ओडलता न्हू मावश्यांनी ओन्यांनी मावल्यांनी पोदोरण्यांनी मोदोरण्यांनी बापल्यांनी मावश्यांनी भयण्यांनी मेवण्यांनी पोदोर मोदान साकरांनी बांधलो हो आमचे ओजे हांगासर आसा भितर हाडये ते खंडीत जावन घरची यजमान तुमकां ओडोलता राखते आसली खंडीत जावन तुम्ही भितर हाडयेत. तुमकां स्वागत. आम्हा सर्वांनी ताल्यांच्या आवाजान नवऱ्याक तशेंच ओज्यांक माया मोगल स्वागतान हांगासर ताल्यांच्या आवाजान तांकां स्वागत करचे. कितें सोबाय कितें आपुरबाय आमच्या वजांची. आपुरबायच्या पुरुषा मानशे हांगासर येणें जालां.
या सतरा आहे या ठीक आहे गुरकरामा सांभाळा या हो मस्त पुरा झाले गुरकरामा हिल्ल्याच्या पुरा ने एक सूत येऊन पैसे झाले आमका इल्ल्याशे होय जाऊन येत असताना शेर्पिन बायाचे स्कूटी येऊन आमच्या गुरकरामाग आदलेले गुरकरामा घातलेले की वय देवा पवित्रात्म्या होय इल्ले तशीने येशीने उलवून कशी पण सामा केले नाही सेरपिन बायक म्हणे काय मार झाला की ना बा शेर्पिन बाई लटकन उठल्या पडल्या तक्षण वय ती इली बरी नाही त्या स्कूटी बरी आमच्या गुरकरामाग इल्ले गांडी केले मार झाला लागला की वय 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 गुरकरामा दुकर गे असा दुकोर पेलीस गी तो आमच्या इतर दाटून दुकोर दिलो पडले तो येत असताना तो तोडांटल्या पडून तो पुढचो वय की या घरच्या यजमानी अले हंगा सर ओची माता तोड असा तर दया करी ये यजमानी काय गेली नवऱ्यासो भाऊजी येता भाऊजी हा नवऱ्यासो भाऊजी येता हा इल्ल्याशे मुडा आती पाय बोलतात वय बोंदेल का रे नवऱ्यासो भाऊजी तिकेशे जड असा तो वय आणि तो बरती 60 किलो सकाळ देवया हा आज का बा बोले रे इल्लेशे बोले राव किस्तू मामा काही गेलो पळा किस्तू गेलो हा आईला पळी तर राव पळया समा पळया गाडीवर काय उरल्यान घेऊन ना सक्कड आईला देव्या हा लेले शकेल बोकडो 17 दावत वय मामा ही सत्री मोडची अंगण पाऊस येऊनच्या काही लक्षण ना अंत गुरकराम इल्लेशे इल्लो प्राय बनत वय वय दनपरा होता बाईसरला तो 3 वारार सत्री जाय पडता नाही लावणे आम्ही समा ये वाट कशी झाली वैरतान देवन येऊनची आतल्या बरी आता जाय ना आता इल्लीची प्राय जाता असताना त्यांत पोवर एकलो कोणी प्राय होता